सुलभ गोमंत भारती. विषय कोंकणी. इयत्ता 5वी. पाठ 18. मिलाग्र सायबिणीचे फेस्त. वर्सान वरस म्हापशेचे इगर्जेत मिलाग्र सायबिणीचे फेस्त भरता. पुराय गोंयचो लोक ह्या फेस्ताक येता. हे फेस्त एप्रिल वा मेचे सुरवेक जाता. फिलूक ह्या फेस्ताक वचपाचे आसले. तो माईचे वांगडा फेस्ताक वचूंक भायर सरलो. मोटारीन बसून ती म्हापशेचे इगर्जे कडेन पावली. इतल्यान एके चलयेन फेस्ताची खोस भोगू अशें म्हणून तांच्या कपड्यांक कागदाची ल्हानशी फुलां लायली. फिलूचे मायन चलयेच्या हातांतल्या लातांत पयशे घाले. फेस्ताक लोकांची ही खेट गर्देंतल्यान वाट काडीत ती इगर्जेच्या दरवंट्यार पावली. इतल्यान इगर्जेची घंट वाजली आनी मीस सुरू जालें. सायबिणीची मूर्त इगर्जे भायर एका ल्हानशा माटवांत हाडून दवरिल्ली. मीस सोंपले उपरांत फिलूचे मायन एका मांडार मेणवाती घेतल्यो. थंय बावली, रुपडी अश्यो जायत्यो मेणाच्यो वस्तू फिलूक दिसल्यो. ह्यो वस्तू विकत्यो घेवन लोक सायबिणीक भेटयताले. उपरांत ती फेरी पळोवपाक भायर सरली. फेस्ता निमतान इगर्जे भोंवतणी एक व्हडली फेरी भरिल्ली. फेरयेत तरेतरेचे मांड आसले. खाजे, लाडू, कापां, जिलब्यो अशे गोड जिनसांचे कितलेशेच मांड आशिल्ले. चणे, चुरमुल्यो, रेवड्यो बीन विकपी जळामळा बशिल्ले. खेळणी आनी हेर सामानाचे मांड एके वळीन घाल्ले आसले. पितूळ, तांबे आनी स्टिलाच्या आयदनांचेय मांड आशिल्ले. एके कडेन मडक्यो, बुडकुले, कुळणी, गुलगुलेता अशीं जायतीं मातयेचीं आयदनां पातळायल्लीं दिसतालीं. पावला पावलाक च्याची हॉटेलां आनी थंड पेयाचीं दुकानां आशिल्लीं. खुळखुळ असो घुंगराचो आवाज खंयच्यान येता काय म्हूण पळयत जाल्यार थंय उसाचो रस काडटात ते दिसले. पदेर, चणेकार, भजेकार, फुलकार अशे जायते जाण आपणालो म्हाल घेवन बशिल्ले. तेच गर्देंत एकाद्रो बोमाडे, पेंपारी आनी गिरगिरी घेवन भोंवतालो. फिलूचे मांयक कांय लांकडाच्यो वस्तू घेवपाच्यो आसल्यो म्हूण लांकूडवत मांडिल्ले सुवातेर ती गेली. थंय मेजां, कदेलां, खाटी, बाजो, आलमारी, चवायो बी आशिल्ल्यो. फिलूचे मांयक वलतेरां खूब मानवली. तिणें वांटपण करून एक वलतेर विकतें घेतलें. मातशे मुखार वतकच वानां आनी रगडे तशेंच फातरी लेगीत फेस्ताक आयिल्ल्यो फिलूक दिसल्यो. ह्या फेस्ताचे फेरयेत सगळें मेळटा. ह्या फेस्ताक पुरुमेताचें फेस्त अशें म्हणटात. मिरसांग्यो, कांदे, अळसांदे, खारें, सोलां, मीठ धरून सगळ्यो पुरुमेताच्यो वस्तू हे फेरयेत मेळटात. पुरुमेत म्हणल्यार
सांठावप. पुर्विल्ल्या तेंपार पावसा दिसांनी गरजेचें सामान मेळप त्रासाचें जातालें, म्हूण लोक पावसा पयलींच फेस्तांनी ते विकते घेवन सांठयताले. फिलूची फेरी पळोवन जाली. लोकांची गर्दी एक सारकी वाडत आसली. ह्या फेस्ताक गोंयचे सगळे धर्माचे लोक व्हडा भावार्थान येतात आनी खुशाल भरीत जावन वतात. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.